बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. म्हज्या मोगाच्यान ह्या सकाळच्या भोववर्त्या फांत्या खातीर आमी सोम्याक अर्घा दिवया. ह्या सकाळच्या वेळार उठून त्या सोम्याचे मुखामळ पळोवंक, ताचो मोग अनुभव करूंक, ताचे सकत अनुभव करूंक आमी जण एकली हजार जाल्या. आयचो विशय जावन आसा चवथो उपादेश आवय बापायक मान दी. फादर हेनरी ह्या सुवातेर बऱ्या तरेन शिकवण दिवन आमकां आराधना मुखार व्हरतालो. आवय बापायक मान दी हे उपादेश आमी हर एक वेळा आयकला. 10 उपादेशान चवथो उपादेश आवय बापायक मान दी. जायते फावटी आमी आमच्या आवयक मान दिला, बापायक थोड्या फावटी मान दिवना. अनेक विशय अशी आसा की आवय बापायक मान दिला, आमच्या माव मायक मान दिवना. आज देवाचें उतर म्हणटा की तुज्या आवय बापायक, मावाक मायक, ह्या सासू मायक, ह्या सासूपायक म्हणटा तशें दोगांयकी मान दी. कित्याक आमकां आवय बापायक मान दिवंक आसा कित्याक गरज. कित्याक म्हळ्यार जायते फावटी जन्म दिल्ल्या आवय बापायक आमी निग्लेक्ट करता. एक आनीक पाताक जावन आसा कित्याक म्हळ्यार जायते बेसांवां आमी होगडोवन घेता. त्या खातीर देवाचें उतर म्हणटा मान्य प्रवाब 26 आनी 10 वळींत प्रवाब चॅप्टर 24 वर्स 10 कश्टाच्या दिसांनी तूं निराशी जाशी जाल्यार तुजे कडेन उणी सकत आसा म्हणयेत. कश्टाच्या दिसांनी, ह्या दिसांनी आमच्या जिवितांत जण एकल्याच्या जिवितांत कश्ट आयला. कश्ट आसात. आमी कोणी समाधान सुखान नात. सुखान आसता हजारां वयर हांगा लोक सकाळी 5:30 उठोन तुमी रावना. आज कश्ट आसा आमकां. हे कश्ट आयिल्ले बरें. कित्याक म्हणल्यार ह्या सकाळी उठोवन त्या परजळीक सोम्याचे मुखामळ पळोवंक म्हाका आनी तुका देवान तो वेळ फावो केला. तशेंच आज देवाचें उतर म्हणटा की आमकां तुज्या कश्टाच्या दिसांनी तूं निराशी जाशी जाल्यार कश्टाच्या दिसांनी आमी हर एकली, हांव तूं जण एकली आमी निराश जातास जावनूच आसा. ते देवाचें उतर म्हणटा की निराशी जाशी जाल्यार तुज्या कडेन उणी सकत आसा म्हूण जालें. तुज्या लागीं उणी सकत आसा म्हूण. त्या खातीर आमी सकत आज मागून घेवंक जाय. आमची सकत उणी जाय. आमच्या खातीर उणी जाला. कित्याक म्हळ्यार खंयी आमी उपादेशांत हांव निसराला, उपादेशांत हांव सकयल पडला. ते चवथो उपादेश ही जावन आसा सिराकाच्या पुस्तकांत 3 आनी 6 वळी म्हणटा. सिराक चॅप्टर 3 वर्स 6 जो आपल्या बापायक मान दिता ताका लांब आवक मेळटले. आज आमचे आवक मोठवे जाला जावं फुरो. थोड्या फावटी हांव सांगिना की आमी आवय बरें मान दिला जाल्यार आमकां पिडा कित्याक आयला, आमचे सिरियस पिडेन कित्याक सांपडल्या, आमचें कंडिशन बॅड जालां, जायते सवाल आसता. देवाचें उतर हांकां म्हणटा की जो आपल्या आवय बापायक मान दिता ताका लांब आवक मेळटलें. आज आमच्या आवय बापाय दुखायला जावं फुरो, द्वेशिला जावं फुरो, उलयनासतना आसा जावं फुरो, आमच्या मावा लागीं माय लागीं आमी उलयनासतना आसा जावं फुरो, या म्हज्या आवय बापायन बरो मोग केला. म्हज्या सासू मायक या सासूपायक म्हळ्यार मायक या मायक मावाक हांवें निग्लेक्ट केला. ती आमची न्ही, म्हज्या गांवाची. जायतर आमी तशें केला जावं फुरो. थोडी ल्हानशी आमी सुखी आदार नासा. आज सोम्या लागीं राजी जावंक जाय आनी ती सकत आमी अनुभव करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार जायतो लोक टेस्टिमनी दिवन सांगा. जायते लोक दिसान 4-5 टेस्टिमनी आसा. कशे देवाचे उतार आयकले, जिरयले, अनुभव केले आनी ती सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करता. प्रेज द लॉर्ड. आज ही बरी टेस्टिमनी आसा पळय. ह्या भयणीच्या गांवाक 4 वर्सां काम नासलें आनी ही आराधना आयकून काम मेळ्ळें. बरें काम मेळ्ळें. काम मेळ्ळ्या वेळार कामाक वयचे पयले तांकां रिपोर्ट ब्लड टेस्ट करून गेले, रिपोर्ट दिवंक आसलो आनी रिपोर्टान पॉझिटिव्ह म्हणून आयलें. बरें काम 4 वर्सां काम नासलें, काम मेळ्ळें, तातूंत रिपोर्ट कितें पॉझिटिव्ह. म्हणजे मग जेन्ना कंपनी कळ्ळें की पॉझिटिव्ह रिपोर्ट आयला म्हणून कंपनी म्हणाली पॉझिटिव्ह रिपोर्ट आयला रे म्हणना तुज्या क्वॉरंटायन जावन परतून कामाक हे काम तुज्या खातीर तयार करून दवरला. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक जर म्हज्या मोगाचें न्हू देव आमच्या पक्षान आसा, आमच्या विरुद्ध कोणूच रावतलो ना. सांत पावल म्हणटा आज त्या सोम्याक अनुभव करया आमी, त्या सोम्याक स्विकार करया, घट रावया ताच्या सांगाता. खंयी आमी सुकलांत ल्हानपण पातकां केल्यात. आज चवथ्या उपादेशाचेर ध्यान दिवया. या नियाळांत कितें आमच्या जिवितांत देवाक नाका जाल्लें तें भायर घालया. सोम्या लागीं एक राजी जावया. देवसरा आमच्या भितर काम करूंक इडे दिवचें नाका. प्रेज द लॉर्ड.
तशेंच परतून म्हणटा की आमकां प्रवर्ब चॅप्टर 23 वर्स 22 मान्य 23वांत 22वी वळी म्हणटा की तुका जन्म दिल्ल्या बापायचे उतार आयक आनी तुज्या आवयचो तिच्या म्हाताऱ्या प्रायर तिरस्कार करिनाका. तुज्या आवयक, तुज्या बापायक, तुज्या मावाक, तुज्या मायक तिरस्कार करिनाका. उतार प्रायचे ती हाकतात, मुततात, गलीज करतात, ना जावं फुरो कितें ल्हान प्रॉब्लेम्स आसता ते पळोवन तूं तिरस्कार करिनाका. आज तुका बेसांव जाय, तुज्या आवय मान दी. तुवें हातां घाल्लें काम त्या पोंता पावूंक जाय. तुज्या आवय पयलें कितेंय सोडून माय लेगीत उलयलें जावं फुरो आज बोगसणें माग एक परतून सोमेची कृपा तुज्या जिवितान वाडून येवच्या खातीर, आमच्या जणकल्या जिवितान वाडून येवच्या खातीर आमची वाट आमी उक्तें करया. एक घडीभर आमी जाता जाल्यार दिमी घालया. त्या येवक्रिस्तांत उंड्याच्या रुपार येवच्या म्हज्या आनी तुज्या त्या जेजूक आमी आराधन करया. सिर्फ आमचे उण्यापण ताच्या आतां समर्पीत करून ताका आमी आराधन करया आनी होगळसिया आनी म्हणया. स्वादिक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका स्वादिक जेजू नामान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका उंड्या रूपार लिपोन रावताय राखोन आसाय म्हाका न्ही तुका राखोन आसा म्हणया. उंड्या लिपोन सक्रामेंतांत राखोन आसाय. स्वादिक जेजू नमान तुका त्या जेजूक आमी नमान करया. दुलोब जेजू वंदन तुका स्वादिक जेजू नमान तुका दुलोब जेजू वंदन तुका जिणे पळयना सांगात दिताय कश्टान वरान सांबाळ व्हरताय. जिणे पळयणार सांगात दिताय कश्टान वरांत सांबाळ व्हरताय. अंतरान त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया, आराधन करया. म्हज्या मोगाचेर ताका आमी स्तुती करया. अरे अंतरान तूं आमकां निवारता, आमकां सांबाळ धरता. ह्या सकाळीच्या वेळा सुम्या आमी तुका आराधन करता, आमी तुका स्तुती करता, आमी तुका वागणटा. सुम्या तुजे अभाग्यवंत अमोलीक रगत आमचो आत्मो चिंता कुडकुडीच्या सर्विश्व्याचे शिवराय सुम्या रक्तान आमकां नितळ कर. म्हज्या जेजू आयचो दीस चलोवंक आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा. सुम्या धाड तुजो पवित्र आत्मा आमचेर, आमचे उणेपण अस्कत ते आज आमकां कळीत कर. हे अस्कत भायर येवंक आज म्हाका कृपा बळ गठायला पळय. तुजो संबंध एक करूंक म्हाका आज कृपा लाभय जेजू. हालेलुया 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 श्रवांतर मारीरा हालेलुया. सुम्या सकाळीच्या वेळा आमी तुका स्तुती करता. या सकाळच्या वेळा तुका आराधन करता जेजू. या सकाळच्या वेळा तुका वंदिता जेजू. तुका होगळाप, तुका महिमा, तुका पदवी, तुका आराधन, तुका स्तुती. तूच तो राय सोराय, तू काकुळदार देव, तू पदवेदार देव, तू महिमेवर देव, तू आराम, तू अंत जावन आसाय. म्हाका आयचे सोलोन व्हरतलो आज तुजे सगळे उणेपण काड म्हाका नितळ करतलो. धनी तू जावन आसाय जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. दुलोब जेजू वंदन तुका. म्हज्या मोगाचेर ते येवक्रिस्ता ते आमची पूर्ण दिश्ट आमी कांसवया आनी प्रत्येक तरान कीर्तन आमी सांगाता मेळोन प्रोटेक्शना खातीर आनी सोमीची काकू देवनाचे खातीर मागया. कीर्तन 130 गुंडायतां सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारतां. सोम्या ऐक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्यात तुजे कांची दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरत. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणी, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फात्याक आशेलो गेल्या पहारेकार चड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता.
फांत्याक आशा रावतल्या भारेकाराक चड इस्रायल सरस्पराचेर विश्वास दवरू कित्याक सरस्पराकडे आसा काकूळ ताच्या लागीं आसा तारणाची भरती इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पथकांतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाची न्हू अपूर्वाची टेस्टिमनी हांगा आसा. बऱ्या रितीने टेस्टिमनीचे घमन दिवया आनी कशें जेजून तांचे जिवितां अजाप केला. तोच जेजू येवकरिस्तान आमच्या सांगात आसा. आज तुका आनी म्हाका आपणूक तो आशेवन आसा. आज म्हजें तुजें उणेपण तो पयस करूंक आशेवन आसा. I have a testimony to share. My husband lost his good job 4 years back. Since then, he was looking for a better opportunity. He took up a part-time job wherein he wasn't happy. He went for many interviews but wasn't selected. He lost all hopes. The current job where he was working was also on the verge of closing down due to COVID. We all were very tensed about our future. My aunt sent me the prayer link in the month of November. Since then, we both are watching the 12 minutes video and also have attended the night vision. In one of the prayer, we heard that a brother got a job. We claimed it. And I asked Lord, please bless us. In the month of January, my husband got a call for an interview. And he was selected. He was asked to join on 1st of Feb. But unfortunately, he was tested COVID positive. We were very worried. He informed his company about this. But his manager said, "Don't worry, you are selected." We were so happy. I want to thank my Lord. We want to thank Him and praise Lord Jesus. I want to thank Him. We also want to thank the prayer group for building our faith, for bringing us closer to Jesus. I thank you, Lord, and I praise you. Thank you for all the blessings. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या मध्ये आसा फादर हेनरी. आमी काळजांत लावन तांकां स्वागत करया आनी प्रत्येक तरान ह्या आराधन ते मुंदरसून व्हरतले. सोमेची दराळ बेसांवां दैवीक सकत तांचेर वळण येवं दी. तांचे मिसांव कामांत फळादीक जावं दी ती म्हणून मागया. क्रिस्तांतांय म्हज्या मोगाच्या भावां भयणीनो, मस्तू वर्सां पयलें गोंयांत काणिगिनी एका गांवांत हांव भेट करूंक गेलो. त्या गांवांत एक तियात्र आसलें आनी त्या तियात्राचें नांव आसलें म्हजी काकूट कर. हांव तें तियात्र पळोवंक गेलो. तें तियात्र पळोवन जाल्या उपरांत म्हज्या जिविताक एक भगना भगली म्हळ्यार देवाचो मोगाचो अनुभव म्हज्या जिवितांत जालो. कित्याक त्या तियात्रांत एक काणी आसली आनी ती काणी म्हळ्यार अशें, एका कुटुंबांत एक प्रायवंत पिडेस्त आवय बापूय आसले आनी ताका एक 40 वर्साचो तरणाटो भुरगो आसलो. त्या मनशाक एक बायल आसली आनी तो तरणाटो मनीस आनी ताची बायल केदालाय त्या आवय बापायचे निंदा करताले, ताच्या वयर अन्याय करताले, ताच्या वयर जायते अत्याचार करताले आनी तांकां त्या आवय बापायचो मोग नातलो. आनी एका दिसाक रागांत त्या तरणाट्या मनशान सांगलें आपल्या बापायक की म्हाका तुमकां आश्रमांत धाडूंक आसा म्हूण. त्या बापायच्या काळजांत अशें भोगलें दूख म्हळ्यार सांगूंक जायना. तो रडलो, वळवालो, तो पोरातलो. ताणें सांगलें आपल्या भुरग्याक म्हाका ह्या घरांत एक कोनशांत म्हाका रावोंक दी, पण म्हाका केदाल्या आश्रमांत घाली नाका म्हणून. तरी पूण तो तरणाटो मनीस कांयच आयकूंक ना, ताचे काळजीच मोवाळूंक ना आनी ताणें निर्णय घेतले आपल्या बापायक
आनी आपल्या आवयक तो आश्रमान घालूंक वेता म्हूण आनी ताणें व्हेलें आपल्या आवय बापायक त्या आश्रमांत व्हरून. जेन्ना ते आश्रमांत पावले तेन्ना थंय आश्रमाचे वॉर्ड मॅनेजर त्या आवय बापायक पळोवन ती वळखली आनी तिणें उडास केलो की ती आवय बापाय 40 वर्सां पयलें त्याच तरणाट्या भुरग्याक त्याच आश्रमांत एक ल्हानशे बालशेच्या रुपांत त्या भुरग्याक घरा व्हेलें आसलें. तो जावन आसलो पोस्को पूत. आनी आज 40 वर्सां मागीर तोच तरणाटो भुरगो आपल्या आवय बापायक त्याच आश्रमांत घालूंक येता. दुखेस्त गजाल. जेन्ना त्या तरणाट्या मनशाक कळोन आयलें की त्या आवय बापायन कितें सॅक्रिफायस केला म्हणून 40 वर्सां पयलें आनी तातूंत सगळे 40 वर्सांत त्या भुरग्याक कितलें सांबाळ्ळें म्हूण ताचें काळीज मोवाळें. दुखेस्त जालो तो रडलो आनी ताणें त्या आवय बापायचे भोगसोणे मागले आनी केदारय हांव तुमकां आश्रमांत घालिना म्हणून तशी भास दिली. मोगाच्या भावां भयणीनो, आवय बापाय जावन आसा आमच्या जिवितांत एक व्हडलें देणें. देवान आमकां आवय बापाय आमकां फावो केला. तांचें अस्तित्व आमच्या घरांत म्हळ्यार बेसांव, समाधान, संतोष, मोग, माया मोग ती आसा म्हूण आज आमी ह्या संवसारार आसा. ती ना जाल्यार आसल्यार आमी ह्या संवसारार कशें येवचें आसलें. आमचें अस्तित्व जावन आसा आमची आवय बापायचें अस्तित्व. मोगाच्या भावां भयणो, आमची आवय बापाय आमकां कितले सांबाळटा. ल्हान जावन व्हड केलें आसा. आमकां जायतें सूख समाधान जायते आमच्यो एक गरज्यो ताणें आमकां फावो केले आसा. आमी ल्हान जावन व्हड जाता म्हणसर कितले कश्ट आनी सॅक्रिफायस तांणी आमकां केले आसा. ती केदारल्यार आमचें बरेंपण पळयता आनी पळोवन आयल्या. आनी तीच आवय बापाय मोगाच्या भाव भयणो देवाच्यो जागो ती आमच्या जिवितांत कान घेता. आमी केदारय देवाक पळोवंक ना. देव आसा, देव आमकां सांबाळटा, देव आमकां राखता, पण आमी केदारय देवाक पळोवंक ना. पण आवय बापायच्या मोगांत आमकां देव महसूस जाता. देवाची पयली वळख आमकां आवय बापाय वरवीं जाता. देवाचो मोगाचो अनुभव आमच्या जिवितांत आनी काळजांत भोगता आपल्या आवय बापाय दावन. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, केदारय आमी आवय बापायचो मोग करूंक जाय. आयच्या ह्या टॉकांत आमी पळयता की 4थें कमांडमेंट जावन आसा. बायबल आमकां सांगता आवय बापायचो मोग करा, आवय बापायचो मान आनी आदार तांकां दियात. कित्याक जेन्ना तुमी आवय बापायक मान आनी आदार दिता तेन्ना तुमकां एक लांब आवक ह्या संवसारार मेळटा. तुमचें जिवीत सफल जाता. तुमचें काळीज संतोशान भोगता आनी तुमच्या घरांत देवाचें बेसांव आसा. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणो, बायबलान सांगल्या भशेन आमी केदारय आवय बापायचो पयलो मोग करूंक जाय देवाचो मागीर. त्या देखून हांवें तशें चिंतलां की आज आमी पळयता आमच्या कुटुंबांत, आमच्या फॅमिलींत, आमच्या समाजींत की जे पर्यंत आमकां आवय बापायची गरज आसा तेन्ना आमी तांकां वापरता. आनी जेन्ना ते पिडेस्त जाता, प्रायवोन जाता, कश्टांत भरलेले आसता तेन्ना आमी तांचे कांयच फायदो आमकां मेळना म्हूण आमकां कळोन येता तेन्ना आमी तांकां नाकारता. यूज अँड थ्रो ते एक कॉन्सेप्ट आमच्या मतींत गेले आसा. संवसाराच्या जायत्या गांवांत, समाजाच्या जायत्या जाग्यार, आमच्या कुटुंबांत आनी फॅमिलींत आमी पळयता कितली आवय बापूय दुखेस्त आसा कित्याक आपली भुरगीं तांकां वळखना म्हूण. कश्टांत ल्हान जावन तांकां व्हड केलें
आणि आज तीच भुरगीं आपल्या आवय बापायक नाकारता. कितली आवय बापाय आश्रमांत आसा, पडून आसा, थंय दारांत पळोवनूच आसा, कोण आपल्या चेडू भुरगे या चेडो भुरगे आमकां एक भेट दिवंक येता म्हणून. कितली आवय बापाय कश्टांत आसा, पिडेस्त आसा, प्रायवंत आसा, आनी जेन्ना तांकां भुरग्यांची गरज आसा तेन्ना भुरगीं तांकां ना. आनी जेन्ना भुरग्यांक आवय बापायची गरज आसा तेन्ना आवय बापाय केदारय तांच्या सांगाता आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, केदारय आमी देवान सांगलेले भशेन आवय बापायचो पयले सन्मान, आदार, मान आनी मोग करूंक जाय. त्या देखून पयले आमी सन्मान आनी आदार करूंक जाय. आमी तांकां मनीस म्हूण घेवंक जाय. कितल्या घरांत फामिलींत आमी पळयता आवय बापायक कोनशाक दवरले आसता, घरा दवरल्या, केदारल्या तांकां आश्रमांत दवरले आसा, तांकां एक मनशापण म्हणून वळखना. आमी तांचो मनशापणाचो मोगाचो वळखूंक जाय. पयले सुवातेर आमी तांकां मनीस म्हणून वळखून घेवंक जाय. Consider them as persons in our families. कित्याक ती आमी खंयची जिणी जियेता ते जिणी तांणी ऑलरेडी जियोन गेल्या आसा मुखार. आमकां जिविताचो अनुभव जाता, तो अनुभव तांकां तांच्या जिवितांत अनुभव करून ते मुखार गेले आसा. तांच्या अनुभवांत आमकां सहाय्यक मेळोवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. तांचो अनुभवाचो आमी फायदो काणूंक जाय. तांच्या अनुभवाचो आमी तांकां मान आनी आदार दिवंक जाय. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, बायबलान सांगलेल्या भशेन आमी केदारय पयलो मान आनी सन्मान आमच्या आवय बापायक आमी दिवंक जाय. जेजून आपल्या आवय बापायचो मोग केलो. त्या उदाहरणांत त्या कुटुंबांत एक पवित्र कुटुंब म्हूण तशें घडली. तशें मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या संवसाराचे सगळे कुटुंब आवय बापायचें मोग केलें जालें आसल्यार, मान दिलें आसल्यार आमच्या संवसाराचे सगळे कुटुंब एक पवित्र कुटुंब जावंक फावो. दुसरें म्हळ्यार आमी कितें आमच्या घरांत, ज्या समाजांत, सडावत घरांत एक म्हत्वपूर्णाचे निर्णय घेतना आमी तांकां इन्वॉल्व करूंक जाय. सडावत आमी पळयता आमच्या घरांत आमी निर्णय घेतना आमच्या जिविताचे, ह्या घराचे, ह्या फामिलीचे लोकांचे केदारय आमी निर्णय घेतना आवय बापायक कुशीन दवरता. कित्याक जेन्ना आमी ल्हान आसतना तांणी सगळे निर्णय घेवन आमकां ल्हान व्हड केले, आनी आज आमच्या कुटुंबांत आमी निर्णय घेतना आवय बापायक कित्याक कुशीन दवरूंक आमी पयले सुवातेर आमी तांकां आमच्या घरांत जाय म्हणून तशें तांकां भोगोवंक जाय. मेक देम फील वॉन्टेड, लव्ड, काळजी आसूंक. त्या देखून तांची बूद आनी तांची गिन्यान मोगाच्या भाव भयणो आमच्या गिन्यांच्यानी चड आसा. कित्याक तांणी संवसार पळयला, जिवीत पळयला. आमी आतां पळोवंक सोदता पण तांणी पयलींच संवसार पळयला. तांच्या गिन्यानाच्या वयर आमी मान करून केदारय आमी तांकां आमी निर्णय घेतना पयले सुवातेर तांकां आमी विचारूंक जाय. तांकां आमच्या समेत आमच्या निर्णयांत एक भाग म्हळ्यार करूंक जाय. भाव भयणीनो, तिसरें म्हळ्यार समजोणी. सगळ्यांच्यांनी व्हडलें म्हळ्यार समजोणी आज आमच्या फामिलींत आनी समाजींत ना. त्या देखून जाय त्या फामिलींत कश्ट येता, झगडीं येता आनी फामिली मोडटा. कित्याक समजोणी ना. पयले सुवातेर आमी आमच्या आवय बापायक समजोवन घेवंक जाय. तांची पिडा, तांचे प्रायवंत, तांची वर्सां, तांचे चिंताप आमी समजोनी घेवंक जाय. आमी कशी चिंता तशी ती चिंता ना. कित्याक तांचे चिंताप दुसरें आसा. तांच्या अनुभवा वरवीं, जिविताच्या अनुभवा वरवीं ती चिंता, पण आमी तांकां समजोवन घेवंक जाय. जेन्ना आमी तांकां समजोवन घेता तेन्ना आमच्या मनांत आनी काळजांत आनी आमच्या कुटुंबांत एक समाधान येता. समजोनी ना जाल्या आसल्यार आवय बापाय मदें आनी भुरग्यां मदें झगडीं,
फामिली कुटुंब मोडटा, लागीं संबंद पयस जाता, कित्याक समजोनी ना. आमी तांकां समजोनी घेवंक जाय. आमच्या काळजांत एक एटिट्यूड म्हळ्यार एक उक्तेपणाचें एक एटिट्यूड आसूंक जाय. जाय तर आमच्या काळजांत धांवन एक उक्तेपणाचें एटिट्यूड ना जाल्यार आमी केदालाय कितें म्हणटा इंग्लिशांत सेल्फ रायटियस जाता. स्वताक आमी सारकें म्हूण चिंता आनी दुसरी सकट आमची आवय बापाय ना सारकें म्हूण चिंता. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणो, आमी आयकोंक जाय. आमी सगळें कितेंय तांणी सांगलें आसा सारकें ना या पण आमी आयकोंक जाय. आनी ताचे उपरांत आमी डायलॉग करूंक जाय आनी वाद विवाद करूंक जाय, वार्तालाप करूंक जाय, डायलॉग करूंक जाय आनी तांकां समजोनी घेवंक जाय. सगळ्यांच्यांनी म्हत्वपूर्ण म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणो काळजी, केर आमी पयलें आमच्या आवय बापायक दिवंक जाय. आनी काळजी म्हळ्यार मोग. खंयसर मोग आसा थंयसर काळजी आसा, खंयसर काळजी आसा थंयसर बोगसोणें आसा, खंयसर बोगसोणें आसा थंयसर समाधान आसा, खंयसर समाधान आसा त्या कुटुंबांत शांती आसा. मोगाच्या भाव भयणो, विचारा तुमी तुमच्या आवय बापायक तुमी मोग करता, काळजी घेता, समाधानांत तुमी तांच्या कडेन उलयता. जेन्ना एक दीस येतालो जेन्ना आमची आवय बापाय ना आसतली ह्या संवसारार, तेन्ना ना मस्तू वेल जातालो. त्या देखून ह्या वेळा आतांच आमी तांचो मोग करूंक जाय, काळजी घेवंक जाय आनी ल्हान ल्हान वस्तूंत तांकां आमी मोगांत मानून घेवंक जाय. भावां भयणीनो, लांकडाचे एक मेजा वरवीं आमकां एक शिकोवप मेळटा. एका काणी म्हळ्यार तशी आसली. एका घरांत एक प्रायवंत आवय बापाय आसले. तांचे भुरगीं आसली, काजारी बायल आनी ताचो पूत, आनी तांकां ल्हान भुरगीं आसली. आनी जेन्ना ती सकट मेजार जेवणाक बसतना सकट सांगाता बसून आसतना प्रायवंत बापूय ताचे अल्झायमर आनी हें आसलें म्हळ्यार पिडा आसली. आनी तसो जेन्ना तो जेवण बसतना तो कामतालो आनी पुरा जेवण मेजार घालून सगळें घाण करताले. एका दिसा त्या तरणाट्या पुतान आपल्या बापायक सांगलें, आज जावन तुमी ह्या मेजार बसो नाका जेवणाक म्हूण. तर खंय बसूचें? एका घराच्या डायनींग हॉलाच्या कोनशाक एक मेज हाडलें ताणें आनी केदालें जेवण बसतना त्या बापोयक त्या मेजार कोनशाक बसूंक दवरतालो आनी सकट हांगा जेवण करताले. ते जाल्यार तांकां समाधान जालें. आनी एका दिसा जेन्ना तो तरणाटो मनीस कामान जावन फाटीं येताना ताणें पळयलें ताचो ल्हान भुरगो लांकडाचे वयर तो खेळटालो. आनी जेन्ना ताणें त्या भुरग्याक विचारलें, पुता तुमी त्या लांकडाचे वयर कित्याक खेळटाय म्हणून, त्या पुतान सांगलें, हांव ह्या लांकडाचे मेज करता म्हूण, टेबल करता म्हूण. तर त्या मनशान ताच्या ल्हान भुरग्याक विचारलें, ह्या घरांत कितलीं टेबलां आसा, कितले मेज आसा, तुमी कित्याक लांकडाचे मेज करताय? तेन्ना त्या ल्हान भुरग्यान त्या तरणाट्याच्या बापायक सांगलें, बापाय जेन्ना तुमी आबाच्या भशेंत प्रायवंत जाताले तेन्ना तुमकांय एका कोनशाक बसून जेवण करूंक पडटालें म्हूण. तेन्ना त्या मनशान अशें भोगलें की ल्हान भुरग्यान ताका शिकयलें की जेन्ना आमी आपल्या आवय बापायक कसो मोग करता तशें फाल्यां सकाळीं आमची भुरगीं आमकां तशें मोग करताले. आमी कशें आमच्या आवय बापायक मान आनी आदार दिता तशें फाल्यां सकाळीं आमची भुरगीं आमकां मान आनी आदार दिताले. माथ्यार वतलेलें उदक पांयां धांवनच धरणीर येता आनी खंय वचचें ना. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणो, आवय बापायचो मोग करा. देवाचें बेसांव तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबांत आसतालें. थोडे वेळ आमी शांत रावन नियाल करुया.
हात उबारया भावां भयणीनो, देवाक आपल्या जिवितांत आनी मनांत आज हाडया आनी जेन्ना आमी हात उबारून देवाचो उडास करता आनी मागणे करता, आमी आज उडास करया जायते भावां भयणी आमचे ह्या संवसारार कश्टांत आसा, वळवळटा, जायते आवय बापूय, जायते लोक पिडेस्त आसा, जायते प्रायवंत तांकां आमच्या जिवितांत सूख ना, समाधान ना, बरेंपण ना, जायत्या फॅमिलींत आनी कुटुंबांत कश्ट आसा, वळवळटा. आमी देवाक समर्पीत करया. आमच्या संवसाराचे, आमच्या देशाचे, आमच्या इगर्जीचे जायते फॅमिली आज आमी समर्पीत करया देवाचे बेसांव मेळोंक म्हूण. तशेंच मोगाच्या भावां भयणीनो, जायते लोक हॉस्पिटलांत आसा, पिडेस्त आसा, बीपीचे प्रॉब्लम आसा, जायते लोक बिछाण्यार पडलेले आसा, तांकां देवाची कृपा, देवाचो मोग तांकां फावो जावंक म्हूण. जायते लोक परक्या गांवांत कश्टांत आसा, आपल्या फॅमिलीक मेळोंक जायना, तांकां आपल्या फॅमिलीक मेळोंक फावो जावन दी म्हूण. जायते लोक तांकां कामां ना, असली कामांय वगडायल्या, तशेंच कामां ना, तशेंच जायते लोकांक बरें काम मेळोंक म्हूण आनी बरें जिणीत जियोंक म्हूण. जायते तरणाटे भुरगीं ड्रग्सान, अल्कोहोलिजमांत कश्टांत आसा, तांकां अल्कोहोलिजम सोडूंक, ड्रग्स सोडूंक देवाची कृपा मेळोवन दी म्हूण. जायते तरणाटे लोक बाड लागीं संबंदांत पडलेले आसा, तांकां एक बरें जिवीत, नीच एक बरेंपण आपल्या जिवितांत मेळोवन दी म्हूण. जायते लोक कोर्टांत केसीच्या वयर तांकां वचूंक पडटा, तशें जायते लोकांक आपल्या कोर्टांत जावन बरेंपण मेळोंक म्हूण. मोगाच्या भावां भयणीनो, हात वयर करून आमी शांत रावन मौन धरून आपल्या काळजांत, आपल्या मनांत आसलेली जायती भोगणां आज ह्या वेळा पवित्र साक्रामेंताच्या वरवीं आमी देवा कडेन व्हरुया आनी देवाचो मोग, देवाचें बरेंपण, देवाचें बेसांव, देवाची दृश्ट आमच्या कुटुंबांत, आमच्या जिवितांत पडून दी म्हूण आमी मागुया. म्हज्या मोगाच्यान प्रत्येक तरां फादर हँडीन आमकां बऱ्या रितीन आज देवाची उतरावय समजोवणी दिला. आज प्रत्येक त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. आमचे सगळे पेटिशन आमी सोम्या मुखार उबार ह्या वेळा जे कितें आमी मागूंक म्हण आज आशेवन आसा, ह्या लायनीर उबे आसा, ह्या लायनीर आमी जॉयन जाल्यात, आमी सगळे पेटिशन आमचे सोमेचे आतां समर्पीत कर मागया. ह्या वेळार सोमेची दैवीक सगळे त्या पेटिशनाचे वाळून येवन ह्या वेळार कितले लोक पिड्यान आसा, कश्टान आसा, इरारान आसा, बेजारान आसा, हातागेले काम जायना, फायनान्सली प्रॉब्लम, खंयच्या भुरग्यांची एग्जामी आसात, कितले लोक काम ना, हे सगळे पेटिशन आमी जेजू मुखार उबार. आज कोणे खंयच्या कामां हात घालूंक वयता ते सोमेचे आतां समर्पीत करून मागया. आमी खंयच्या कामां थंय वेतात, आमचो बॉस ह्या कंपनीन कोणी वडील आसात, आज सुमे तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां भोव, तांणी उसांबळ जायना जावच्या खातीर, तांणी आमचे प्रभाव घालिना जावच्या खातीर ते रक्तान तांकां नितळ कर. मागया प्रत्येक तरान आज खंय कामाच्या सोदनेर वेते, आज ऑपरेशना वेते जावं फुरो, ह्या खंयचे डॉक्टराक मेळूंक वता जावं फुरो, खंयचे रिपोर्ट या खंयचे ब्लड दिवंक वता जावं फुरो, आज सगळे सोमेची सकत तुमचे देवन येवन दी. आज सोमेची कृपा जण एकल्याचे वळून येवन दी. सोम्या तुज्या भोव भाग्यवंत अमोलीक रक्तान आमकां जण एकला नितळ कर. आयचो दीस आमचो आशिर्वादांनी भरून दी, बेसांवांनी भरून दी म्हणून आमी तुगेले परतन मागता. हालेलुया, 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 हालेलुया. आराधना तुका जेजू. जेजू आज तुजी दैवीक सगळं आमच्या कुटुंबाच्या जण एकल्या सान्याचेर वळून येवन दी म्हणजे जेजू. आज आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला, ह्या लायनीत कितले भाव भयणी आसा, कितल्या लोकांनी उसारला, पेटिशनां भरोवन दिला, वर्सां धाडला, उसारला, ह्या जण एकल्या आशिर्वादांनी भर. देव करी सगळं जण एकल्या जिवितान कुणीच्या विश्वानी वळून येवन देवळा. हर एक कुटुंबा बेसांवांनी भरून दी, हर एक कुटुंबास दैवीक सत्यान भरून दी, दैवीक ज्ञानान भरून दी. सोम्या तुझ्या अमोलीक रक्ताच्या थंब्यान सगळे देवसराची काळोखाची वायट सगळं पयस सोडून जेजू दैवीक सत्यान भर म्हणून तुगेले परतन आनी परतन मागता. आमची तकले आमी वागोवया, निमाण्या बेसांवांत आमी थायर जावया. स्वाती जेजू
दुलोब जेजू वंदन तुका वंदन तुका स्वादिक जेजू नामान तुका नमस्कार वगळाप तुका जेजू पदवी तुका जेजू आमकां आशीर्वादांनी भरल्या खातीर वेसावांनी भरल्या खातीर स्वादिक जेजू नामान तुका त्या जेजूक नामांतन म्हणया आमी नामान तुका जेजू दुलोब जेजू वंदन तुका जेजू प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू जण एकल्यांक देव बरो दीस आयचो फाव करूं दी. तशेंच मागा आमच्या खातीर आनी कंटिन्यू आमी आमचे 3 इंटरसेशन ग्रुप आसा फास्टिंग ग्रुप धरण आमी कंटिन्यू तुमच्या खातीर मागतले आनी खंयची तुमकां टेस्टिमनी आसा नांव सांगूं नाका जाल्यार होण ना धाडा कित्याक जण एकल्यांचो भावार्थ वाडोवन दी. कित्याक जायतो आमकां फोनार सांगतात आमकां जेजून तें बरें केलां हें बरें केलां तशेंच धाडा टेस्टिमनी कित्याक आमी सुमेचें नांव वयर उबारया. प्रेज द लॉर्ड.